जाले 1 2 5 4 3 2 1 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear sir. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. आज आम्ही 71व्या वर्षात हांव भितर सरता प्रभून सांगलें त्या पयलीं 70 वर्सां कंप्लीट जाली. आतां खूब जाण म्हाका विचारता हांवेले प्लॅन कितें. म्हजे प्लॅन एकच हांव सदांच म्हणटा मडगांव आनी मडगांवकार आमी फक्त रस्ते बांदले आनी गटरां बांदली आनी तुगेले ड्रेन्स बांदल्यो नाला बांदले म्हणूनच विकास जाता असो ना. खऱ्या अर्थान विकास जातलो जाल्यार मडगांवकाराच्या प्रत्येकाच्या तोंडार हांसूं आसपाक हें म्हजें मत. मडगांवकाराक भितरल्या काळजांतल्यान दिसपाक जाय की आपलें जिवन सुदारना. कितले मडगांवकाराचें जिवन म्हाका लागून सुदारपाक शकलें म्हाका हांव कारण जालो ताजेर हांव केन्नाय विचार करता. म्हज्या हातांतल्यान मडगांवकाराचें थोडें तरी बरें जालें काय ना. मडगांवकाराचे लोक संवसाराक लागले काय ना. मडगांवकाराचे जिवनातले मडगांवकाराचे गरीब लोकांचे जीवन राहणीमान मातशें तरी सुदारलें ना. वो हांव मनांतल्यान केन्ना एकटो बसतना विचार करता. हांव राजकारणांत आयलो हांव राजकारणांत पयशे करपा खातीर आयल्लो. म्हाका बापायन खुबशे पयशे करून दवरले म्हणजे फक्त जॉबा खातीर पयशे आनी कित्या खातीर पयशे असले हांवें केन्ना चिंतलें ना. आनी म्हणून म्हाका जॉब हांवें जेन्ना दिलें पळय तेन्ना म्हजे म्हऱ्यान पयशे घेवन येवपी लोक हांवें पळयल्या. हांवें सांगलें बाबा जो जॉबाक पयशे घेता ताका श्राप लागता हें म्हजें मत आजूय आसा आनी मुखारय आसतलें. आनी म्हणूनच मडगांवकाराचें हॅपिनेस आमी सदांच म्हणटा मडगांवकाराची खुशालकाय खरेंच वाडोवपाक हांव कारणीभूत थारलो काय ना हें हांव तुमचेर सोंपयतां. हांव लोकांचेर सोंपयतां. हांव काम करतां पूण म्हज्या कामाक लागून थोडे तरी मडगांवकाराचें राहणीमान सुदारलें तांच्या जिवना भितर आनंद जालो जाल्यार म्हाका खरें समाधान मेळटलें अशें हांव मानतां. हांव आतां पयर मोतीर सांगलां हांवें मोतयेर शाळा बांदिल्ली हांवें. त्या शाळेंत शिकपी एक भुरगो चौगुले कॉलेजीत लेक्चरर जालो. म्हाका खरें समाधान जालें. हांवें मोतीनगरार सदांच तुमचें नांव पेड्ड्यार पेपरवाले छापत आसता मोतीनगरार हे रावता ते रावता. पूण म्हाका सांगपाक अभिमान आहा की मोतीनगराचेर जी आमी गव्हर्मेंट स्कूल बांदिल्लें त्या स्कुलांत शिकपी एक भुरगो चौगुले कॉलेजीक लेक्चरर म्हणून काम करता ही आनंदाची गजाल. दिस इज कॉल्ड हॅपिनेस. आनी म्हणून अशें जर मडगांवकाराचें काम जर जालें जाल्यार हांव स्वताक धन्यवाद मानतलो. आनी म्हणून हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागतां की आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर हे ते सगळें करया. ते करता आसतना मडगांवकाराच्या काळजाक हात घालून तांकां बाबा तांचें जिवन सुखी कशें जातलें हें पळोवपाची गरज. एक जॉब दिलो जाल्यार एक फॅमिली सुदारता एक फॅमिली वयर सरता. हांव खूब जाणां पळयले भुरग्यांक आतां कितलेशे भुरगे हांवें जॉबाक लायले ते फ्लॅट घेतात आनी कितें घेतात आनी बरें आसा नाजाल्यार ते खंय रावता आशिल्ले. त्या वेळाचेर म्हाका संदी मेळ्ळी. हांवें 8वी 7वी 9वी अशे फेल जाल्ले भुरगे सुद्दां आज 25-30 हजार 40,000 रुपये घेतात. आनी जे नशिबांत आशिल्लें हांव केन्नाय म्हणटा हांव आनी जर 5 वर्सां मुखार आनी आशिल्लो मंत्री जाल्यार कितले लोकांक जॉब दिता आशिल्लो. तुमी चिंता आनी पळया. आनी म्हणूनच हांव पावर जर सोदतालो त्या वेळाचेर पावर म्हाका जाय आशिल्ली जाल्यार ती पावर ही गरिबांक बरें करपा खातीर. आनी म्हणून म्हज्या हातांतल्यान तितलें जावपाक पावलें. आनी आज सुद्दां आमदार आसून सुद्दां म्हज्यान जें कितें करपाक जाता तें हांव करतां. आज हांव रुलींग डिस्पेन्सर आसा ताका लागून म्हाका डेव्हलपमेंटाक हाका ताका व्हडलेशे प्रॉब्लेम जायना. फॉर्च्युनेटली मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हो म्हजें कितें आसलेलें आज पर्यंत ताणें म्हाका केन्ना ना म्हणटा तें म्हणूं ना. हे सगळ्यांत प्लस पॉयंट जें खरें आसा. आनी ताका लागून आमी जें कितें काम करता आज नगरपालिका आमच्या हातांत आसा. नगरपालिकेची आमी जें कितें करतात
ते लोकांक बरें सुटसुटीत जावचे असो आमचो प्रयत्न आसा. हांव परत एकदां प्रधानमंत्री आमचो बाब नरेंद्र मोदी तो ताजें एक स्वप्न आहा, तो बारीक मनशांक समाधान दिवपा खातीर काम करता आनी सांगलें पळय की बारीक 80 कोटी जनतेक तो फ्री रेशन दिता. म्हणजे तुमी चिंतात 80 कोटी जनतेक फ्री रेशन दिवप म्हणजे केदें व्हडलें टास्क तें पळयात. म्हणजे ताजें स्वप्न आसा की गरीब मनीस उपाशी उरचो न्ही, गरीब मनीस घरा शिवाय उरचो न्ही, गरीब मनशाक त्रास जावचे अशें तरे गरीब मनशाचो प्रवास बरो जावचो. म्हणजे लोक कित्या वयल्यान गव्हर्मेंट बरें म्हणटा. एक ट्रेनीन कोण वता केन्ना वताले ट्रेनीन वचो म्हटल्यार लोक म्हणटाले नाका ती पाड म्हणून ती टॉयलेट बियलेट पळोवपाचें नासा. आज वंदे भारत एक्सप्रेस केली जाका लागून गरीबांतलो गरीब मनीस वंदे भारत एक्सप्रेसान वचपाक शकता. तातूंत ज्यो फॅसिलिटी आसा त्यो एकदम बरें आसा. म्हणजे ताजो प्रयत्न आसा की गरिबांक खंयच कमी सवलती मेळच्यो न्ही आनी त्या दृश्टींतल्यान तो काम करता. विश्वगुरू भारत 2047 पर्यंत जातलो, ह्या जगांतली सुपर पावर जावची अशी ताजी इच्छा आसा. ती पूर्ण करपा खातीर आमी सगळ्यांनी काम करपाक जाय. ताजे इतलें काम करपी प्रधानमंत्री आज पर्यंत हांवें केन्ना पळयला, तुमी पळयला आसतलो तो कशा पद्दतीन काम करता. तो खंयच्यान खंय वता. म्हणजे काल पयर आमची मिटींग जी आशिल्ली कॅन्डिडेट डिसायड करपाक ती 4 वरांची रातची काबार जाली. म्हाका प्रमोद सावंत सांगतालो 4 वरांची आमी देंवल्या भायर सरल्या आनी तो सकाळ फुडें 8 वरांचेर झारखंडाक गेला प्लेनान. म्हणजे कितले वरां न्हिदलो कितले वरां उठलो ते कांयच कळना. म्हणजे अशें एक सामकें देवाची शक्ती मेळिल्ल्या भशेन तो आज ह्या देशांत काम करता. आमच्या सगळ्यांचें कर्तव्य जाता की ताका परत तिसरे खेपेक निवडून हाडून परत प्रधानमंत्री करप आनी अबकी बार 400 पार हो जो स्लोगन आज देशांत दिल्लो आसा तोच स्लोगन घेवन आमी सगळ्यांच्या मुखार वचप. दीस थोडे आसात. हांव हीच ऑपॉर्च्युनिटी घेवन हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता की आमी ह्या इलेक्शनाक इतली लीड दिवया की कोणाचें आनी जाप ना, कोणाचें आनी कोणाचें सगळ्यांची तोंडां बंद. फाल्यां प्रधानमंत्री हो तुगेलो मुख्यमंत्री आनी पक्षाचो अध्यक्ष हे सांजचे हांगा येवपाचे आसात. ते येतले 6:30 7 पर्यंत हांगा पावता म्हणून सांगला तांणी म्हाका. तेन्ना तूं ते सगळ्या कडेन मागता की तूं सगळ्यांनी फाल्यां सांजचे सकाळीं आसा सकाळचें केक कटींग स्टार्ट म्हटलं 9:30 सकाळचें केक कटींग जातलें हांगा आनी सांजचे मागीर परत आमचे एक हांगा कार्यक्रम आसतलो म्युजिकाचो कार्यक्रम इंडिया वस्त आनी राजेश मडगांवकर तांचो कार्यक्रम आसतलो भावगितांचो. आनी ताजे फाटल्यान मागीर मुख्यमंत्री आनी आमचो सदानंद तानावडे तेय हांगा येतले आनी मागीर आमचो एक ल्हानसो कार्यक्रम जाता. त्या कार्यक्रमाक मागीर तुमी न चुकता येवचें अशें तुमचे कडेन विनंती करता. 12 वरांची हो नवो हें आयला. 12 वरांची तुमी काही वर्सां पयलीं म्हाका खबर नासतना उठो धाडलो वयल्यान आनी हांवें केक कापलो. बरीं वर्सां जालीं ताका. ताजे वयल्यान प्रत्येक वर्सा 12 वरांची आमी हांगा रातचें फंक्शन करता. हांव तुमकां खरें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणप म्हणल्यार हें कमी जालें. हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणना. हांव तुमच्या रिणांत रावपाक सोदतां. लिमाणे पर्यंत हांव तुमच्या रिणांत उरतलो अशें तुमकां आस्त बाळगिता. आनी तुमकां काळजांतल्यान तुमी हांगा आयले पूण देव बरें करूं म्हणना पूण तुमचो म्हजेर आशिल्लो विश्वास दाखयता. त्या विश्वासाक पात्र जावपाचो हांव प्रयत्न करतलो अशें सांगता. आनी महाशिवरात्री जाली कित्याक म्हाका 2 दीस पयलीं आपोवन धरलो निवडणुकीच्या. आनी ती म्हणपाली तूं कित्याक रावता, तुका आपण आपले पॅनलाक घेता, तूं आनी रावनाका, इलेक्शन आनी करचें न्ही. हांवें ताईक सांगलें. ताई म्हटलें आज ह्या क्षणाचेर हें जायना. हांवें म्हटलें सगळे कॅन्डिडेट फुगे गेल्या, तांची नॉमिनेशन फॉर्मां रेडी करून दवरल्या. इलेक्शन जातकीर मागीर पळोवया. इलेक्शन जातकीर म्हाका मेळटकीर तिणें सांगलें तूं इतलो हुशार करूं म्हणून धरलो ना मरे. आपल्या धरून आशिल्लें कोण सांगतालो हो दिगंबर कामत म्हणटा नवो कॉलेजींतल्यान भायर सरला आनी तो इलेक्शन लडयता. आपणें जाल्यार आसतले हेजे भुरगे खूब जाण आसता इलेक्शन लडोवन. आनी म्हणून त्या वेळाचेर जें हांव इलेक्शनाक जिखिलो ताजे फाटल्यान हांवें परतो इलेक्शनाक पराभव म्हणटा तो आज पर्यंत पळयलो ना. हांव 3 इलेक्शनां 4 इलेक्शनां मार्केट कमिटीची जिखलो, नगरपालिकेचें इलेक्शन जिखलो, म्युनिसिपालिटीचें जिखतकीर मागीर आमदार जालो कंटिन्युअस. आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हांव आज गेल्लीं 30 वर्सां मडगांव शहराचो प्रतिनिधित्व करता. आतां ही गोश्ट फकाणाची दिसता जाल्यार तुमी सांगा म्हाका. हांगा एक फावटी निवडून येता, दुसरे खेपे निवडून येवपाक डिफिकल्ट आसता, दुसरे खेपे निवडून आलो जाल्यार तिसरे खेपे निवडून येवपाक डिफिकल्ट आसता. पूण तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेमान हांव आज पर्यंत मडगांवांतल्यान 8वे खेपेक निवडून आयला इलेक्शन.
आनी हे सहजासहजी शक्य जायना. ताका वयल्यान देवाचो कितें तरी हे आसतात, आशिर्वाद आसतात आनी तुमचे सगळे मनीस, तुमचे सगळे सारके मनीस म्हाका देवानच दिले अशें हांव मानता. आनी म्हणून म्हजी पयली प्रायोरिटी आसता ही लोकांचें काम करपाचें. हांव काम करून मन जिखपी, काम करून लोकांक लागीं व्हरपी. जे मनीस हांवें लागीं हाडल्या त्या मनशाक हांवें पयस करूना. किंबहुना जे म्हजे अगेन्स्ट आशिल्ले, म्हजे खुबशे कार्यकर्ते म्हजेर रागार जाता, सदांच म्हाका सांगता आरे कितें तो तुका गाळी मारतालो म्हणटा, तूं कितें तागेर उलयता. पूण हांव तांकां म्हणटा बाबा गाळी मारलो म्हाका देव म्हणटा, तो गाळी मारता तूं ताका शिक्षा करनाका, ताची शिक्षा आपूण पळयता. तूं ताचें बरें कर, तूं फक्त लोकांचें बरें कर, मुखार वयले फळाची हें करनाका. डू द कर्मा एंड फॉरगेट अबाउट इट, अशें हें प्रिंसिपल. म्हणजे काम केलें आनी विसरून गेलो. तातूंतले 10 जाण लक्षांत दवरता, 10 जाण लक्षांत दवरपाना ते हांव विचार करून वचना. पूण हांव राग काडपाक, बुद्ध शिकोवपाक आज पर्यंत गेलो ना. म्हाका सगळे जाण सांगता मातशें तरी बुद्ध शिकयता का. हांव बुद्ध शिकोवपाक म्हाका चीफ मिनिस्टर आसतना कितेंय करपाक जालें, पूण तरी आसतना तें हांवें केलें ना. देव म्हाका करपाक दिना, म्हाका गॅरंटी आहा आज सुद्दां देव म्हाका कसलें करपाक दिना. आतां हांव जेन्ना जेन्ना रावलो उबो तेन्ना तुमी सगळ्यांनी म्हाका खंय आसा तो पळोवना. म्हणजे हांव काँग्रेसी आशिल्लो पयलीं, BJPक आशिल्लो, आतां परत BJPक आसा. पूण तुमी सगळे दिगंबर कामत आसा थंय आमी आसा असो एक ध्यास घेवन तुमी सगळे तुमी म्हाका प्रॅक्टिकली सामको रिणांत दवरल्या भशेन दवरला, रिणांत दवरला. हांव तुमच्या रिणांतल्यान केन्नाच भायर येवपाक शकपाना, हें लक्षांत दवरा. आनी म्हज्या जिवांत जीव आसा पर्यंत मडगांव शहरा खातीर आनी म्हज्या कार्यकर्त्यां खातीर हांव कितेंय करपाक तयार आसता. इतलें तुमी लक्षांत दवरा. म्हाका कसलीच चिंता पडना, पावर आसूं पावर नासूं म्हाका कांयच फरक पडना. आज पर्यंत म्हाका पावरी शिवाय काम करपाक कोणें हाडलो ना आनी कोणाक कापसात ना म्हाका हाडोवपाय. ते मेडिकलाचें कॉलेज आसूं, आनी कसलें कितें आसूं, खंय कितें खंयचें डिपार्टमेंट आसूं, खंय आसूं, म्हाका काम करपाक कोण हाडोवपाची कोणाक कापसात ना आयच्या क्षणाक. आनी पयलीं बी. आनी म्हणून हांव आज पर्यंत 12 वर्सां पोजिशनाक आसून सुद्दां हांवें कामां करत रावलो. हांव कार्यकर्त्यांक काळजांतल्यान परत एकदां धन्यवाद दिता तुमकां सगळ्यांक. तुम्ही फक्त पावरीचेर आसतनाच म्हजे बरोबर रावले ना. नॉर्मल टेंडन्सी कशी आसता, जेन्ना पावर आसता, सत्ता आसता तेन्ना सगळे धांवतात. सत्ता ना म्हाका अजुनूय याद जाता तो क्षण जेन्ना आमी कोर्टांत केस घालताली तेन्ना आमचे कार्यकर्ते कोर्टांत वताले. कोर्टांत तांकां सांगचें पडलें जजाक हांकां येनाका म्हणून सांग म्हणून. कोर्टांत बसपाक लागना, आजोगांक बसपाक लागना हांव त्या वेळाचेर. म्हाका याद जाता हांगा आमची एक मिटींग जाल्ली, हांगा सांजची एक मिटींग जाल्ली. काय ना म्हटल्यार 1000 लोक जमले हांगा त्या वेळाचेर. म्हणजे अशें स्पॉन्टेनियस रिप्लाय त्या वेळाचेर लोकांनी म्हाका दिलो. म्हज्या फाटल्यान लोक उबे रावले आनी देव म्हाज्या फाटल्यान उबो रावलो. म्हणून म्हाका कोण ना कांय करपाक शकलो ना, हें लक्षांत दवरा. आनी म्हणून म्हाका ताजो प्रचिती आवय सांगतालो तें खरें दिसता. तूं बारीक लोकांचें काम कर आनी बाकीचें सगळें देवाचेर सोड अशें म्हणटा पळय, तशें हांव सगळें देवाचेर सोडटा. खूब जाण म्हाका म्हणटा अरे तुका 1 वर्स जालें मरे, तुका अजून कांय ना मरे अशें म्हणटा म्हाका. सगळे कार्यकर्ते म्हणटा, खूब जाण लोकूय म्हणटा. हांव म्हटलें पळय हांव ताची चिंता करना, हांव सगळें देवाचेर सोडून आसा सुस्सेगाद. म्हाका न्हीद बरी पडटा. हांव जाणा देव कितें आसा तें करतलो. देवान म्हाका आज पर्यंत कांय कमी केलें ना, म्हाका बरी बायल दिली पयली गजाल. कारण म्हज्या फाटल्यान उबी रावपी सामकी. आनी हांव जें करपाक शकूना म्हणजे भुरग्यांक, म्हज्या ल्हान भुरग्यांक जर कोणें वयर काडलें आसत जाल्यार ताचें सगळें हें आशाक वता, म्हाका वचना. हांव तेन्ना स्कुलांनी सुद्दां केन्ना गेलो ना, तेंचे रिजल्ट हाडपाक ती वताली सगळें. म्हाका टायमूच मेळटालो. पूण आमी म्हणटात पळय प्रत्येक सक्सेसफूल मनशा फाटल्यान बायल मनीस आसता म्हणून. म्हज्या बाबतींत कितें ती कांय अनुभवच ना. हालीं तरी ती कितें सोशल काम करता महिला खातीर. पूण अदरवायज म्हजें सगळें अर्धे बर्डन हांव सगळें जगभर भोंवपाक शकतालो जाल्यार ती सारकी आपल्या भुरग्यांक सारकी बरी शिकयताली, बरें वेवस्थीत हँडल करताली. भुरग्यांक वयर काडपाचें, बरे संस्कार करपाचें काम तिणें केलां. आनी म्हणून हांव देवा कडेन खरेंच देवाचो उपकारी की ताणें बरी बायल म्हाका दिली जी म्हाका म्हजे बरोबर सारकें हातांत हात घालून म्हजे बरोबर उबी रावता. दामोळकर आपण अर्दो सांगलें. आनी अवघ्या 2 दिसां भितर हांगा माटव आनी हें हांव नाशिल्लो. सकाळ सुद्दां हांव आयला आनी गेलो. पण हांव बेजिकली हांव सदांच म्हणटा की हांव जर आज मडगांव उबो आसा तो तुमच्या सारक्या कार्यकर्त्याच्या बळाचेर उबो आसा. हें हांव मानता.
ह्या वर्सा म्हाका आतां पावरीक नासल्यार कितले वर्सांनी पळया 2012 आमचे सरकार गेल्ले 12 ते 24 12 वर्सां दिगंबर कामत पावरीचेर ना. दिगंबर कामतीक कसलेच पोझिशन ना. तरी आसतना दिगंबर कामत मडगांवां उबो आसा फक्त तुमच्या सारख्या कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर. म्हजे कार्यकर्ते हल्ले ना, केन्नाच हल्ले ना. कोणे तांकां कितें सांगले, हे केले ते केले. कार्यकर्ते म्हजेर खूब फावटी रागार जाले. कार्यकर्ते म्हजे कडेन झगडले. कार्यकर्त्यांक अधिकार आसा म्हजे कडेन झगडपाचो, पूण कार्यकर्ते म्हाका सोडून केन्नाच गेले ना अशें हांव आज पर्यंत मानता. म्हजो बॅकग्रावंड राजकारणाचो न्ही. हांव केन्नाय म्हणटा की हांव सुरवातेक राजकारणांत म्हज्या घरांत कोणूच राजकारणांत नाशिल्लो. फॅमिली भितर कोणूच राजकारणी न्ही. हांव कसो राजकारणी जाणा फक्त देव जाणा. पूण एक गजाल हांवें आवय कडल्यान शिकिल्ली आनी ती म्हणजे गरीब मनशाक आदार. गरीब मनशाक जर तुवें आदार केलो जाल्यार देव तुजे फाटल्यान उबो रावतलो अशी म्हजी आवय म्हाका सांगताली. आनी हांवें आयुश्यभर तें केलां. गरीब मनशाक तेंको दिला. म्हणजे दार गरीब मनशाक हांवें उगडें दवरलें. खंयचोय गरीब मनीस येवन म्हाका घरांत मेळपाक शकता, म्हज्या घरांत भितर येवपाक शकता. आनी ताकाच लागून जेन्ना हांव त्रासांत पडलो, जेन्ना हांव संकटांत पडिलो, त्या वेळाचेर देव म्हाज्या फाटल्यान उबो रावलो. म्हजी फकाणां मारता खूब जाण, हो देवाचो मनीस म्हणटा, हो देवा कडेन उलयता म्हणटा. प्रभून कविते गेले हांव प्रभूचे खरें तोखणाय करता. हुनहुनीत बरें परबी दिता आयुश्य म्हाका. ताणें खऱ्या अर्थान म्हजे मनांतले उमाळे ताणें आपल्या कवितेन एक्सप्रेस केले. म्हणजे हांव ते सदांच म्हणटात की देव हो गरिबांच्या हातूंत भितर आसता. गरिबांक मदत केली जाल्यार ती मदत देवाक पावता. म्हणून म्हाका ताजो अनुभव हांवें घेतलो. कोणाक कसो अनुभव येता म्हाका अनुभव आयला. म्हणून हांव दुसऱ्याचे वायट करपाक केन्ना वचना. वायट करपाचें चिंतना. ताचें कारण तें म्हज्या घरांत राजकारण केन्नाच ना. म्हज्या राजकारणांत घरांत आयलें तें घरांत आयलें. 1919 आमचें लग्न जालें. फेब्रुवारी 28 तारखेक आमचें लग्न जालें. आनी सप्टेंबराक 1919 हांव पयल्या निवडणुकीक रावलो उबो रावलो म्हज्या जिवनाच्या. ती म्हणजे मार्केट कमिटीचे निवडणूक. आनी कोणाचे अगेन्स्ट राविलो हांव त्या वेळार? महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे पॅनल सगळे शशिकला काकोडकर मुख्यमंत्री आनी तांच्या विरोधात हांवें तेन्ना पॅनल केलें. आख्खे गोंयभर भोंवलो, दीस रात भोंवलो. म्हणजे कितलेशे मित्र, पर्सनल फ्रेंड. आज जज फेर्दिन रिबेल आज रिटायर जाल्लो, पूण जज जावचे पयलीं तो सुद्दां म्हाका घेवन भोंवलो. सगळे जाण म्हाका वेगळे वेगळे स्तरांतले मनीस म्हजे बरोबर वेगळे वेगळे गांवांनी वेगळ्या वेगळ्या वाड्यांनी भोंवले. आनी आमी त्या वेळाचेर मार्केट कमिटीचे इलेक्शन सरकाराचे पॅनलाक डिफीट करून आमी तेन्ना निवडून आयले. महाशिवरात्रेच्यो शुभेच्छा दिता. हा म्हजो बर्थडे ह्या दिसा महाशिवरात्रेच्या दिसा आयला. त्या भायर इंटरनॅशनल वुमन्स डे. प्रधानमंत्र्यान स्लोगन दिला नारी शक्ती. कालच आमचे कार्यक्रम झाला नारी शक्तीचो. ताणें चार पिलर्स म्हटल्या. एक नारी शक्ती, एक गरीब कल्याण, एक शेतकरी किसान आणि चौथो यूथ. ह्या 4 जाणांक टार्गेट करून ताणें आज काम करपाक कॉमेस केला. आमी म्हाका दिसता फाल्यां इंटरनॅशनल वुमन्स डे आसा. रवींद्र भवनात आयताराक एक व्हडलो कार्यक्रम दवरला. त्या कार्यक्रमाक तुमी वचचे. आनी फाल्यां महाशिवरात्रेच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. महाशिवरात्री म्हणजे हांव 10 वर्सां पयलीं काय 12 वर्सां पयलीं महाशिवरात्रेच्या दिसा म्हजो बर्थडे आशिल्लो. आनी त्या दिसा हांव आंध्र प्रदेशाक गेलो. श्रीसेलम म्हणून एक शिवाचें व्हडलें हें आसा, स्थान आसा तें सामकें ज्योतिर्लिंग. 2003 ज्योतिर्लिंग. थंय आमी वचून सकाळ फुडें हांवें थंय पुजा केली. खूब वर्सां जालीं. बरें पयस तें, पूण एक ज्योतिर्लिंग तें. आज परत शिवरात्र कितल्या वर्सांनी परत महाशिवरात्रेच्या दिसा म्हजो बर्थडे आयला. म्हणून हांव देवाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकांय देव बरें करूं. आनी हांगा तुमी सगळे इतले मोठ्या संख्येन सगळे रातचे 12 आयल्या ताका विश करपा म्हणून तेंच सगळें दाखयता की तुमकां मनांतल्यान ताजें कितलें तुमकां ताजेर प्रेम आसा म्हणून. सगळे इतले संख्येन एवरी लास्ट टायम नाशिल्ले आमी ताजे पयले वर्सा केल्ले ताजे परस अजून चड लोक आयला.
आणि हो सगळो इतले बरो अरेंजमेंट हातून आमचे कांयच येना हांगा सगळे दामून आनी सगळ्यांनी मेळून हे सगळे चिंतून आनी कितें डिफरंट भशेन पयलीं सरान म्हणलें माटो बसूं नाका म्हणून कित्याक कूड लागतलो हें लागतलो तें नाका हें नाका वयर करया सगळें हें केल्लें कांयच नाका म्हणलें मागीर कोण पाले ना माटो घालना जाल्यार कशें जातलें आनी हें तें करून सगळे तरेचे बोवाळ चलतालो मागीर लास्टाक काल सकाळीं ठरयलें की माटो घालया म्हणून मागीर सगळे बोवाळ करून रातोरात हें करून माटो घालो कटआउट लायले हें केलें तें केलें आनी आतां ह्या फाटी डेकोरेशन केलें तें आतां कोण तरी म्हणटालो की सर चीफ मिनिस्टर आसतना पसून अशें डेकोरेशन लावन तें ह्या फाटी त्या खातीर सगळ्या आमच्या कार्यकर्त्यांक आनी पळय सगळ्यांनी हाका हे तकली लडून हें सगळें केलां पळय तांकां सगळ्यांक मनांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू. माझ्या आयुष्य पासून ताका लागून हे मागता हांव देवा कडेन. देव बरें करूं. महत्व तुम्ही सगळे कार्यकर्त्यांक सांगचे आनीक आयचे योगिराच्या भाशणान एक कळून येता सर तुम्ही खंयशे योगिराज तुमकां ओवररूल करशे दिसता भाशणाक आयचे भाशण 70 वर्साचे आनी 7 वर्साचे योगिराचे भाशण खंय तरी योगिराज तुमकां ओवररूल करशे दिसता हे तुम्ही खरं मुद्दामून नमूद करचे सगळ्यांक मागता सगळ्यांनी ताळ्या मारचे सराक रिक्वेस्ट करचे